Sol, re, coi, car, corre, cantar, cocni, am, ci, so, dat, voi, voi, tu, car, roțun, înghita, poron, mota, ore, de, cave, porci, mucar, tu, hard, prudent, media, manca, motia, zauna, sa, cola, că, rang, volne, zar, tu, mucea, mucar, guntun, vințar, cola, da, con, prudent, नमस्कार इश्टनो आयच्या माणका मते कार्यावळींत तुमकां समजता माय मोगाचो आनी उरबे उरी तिगयोकार जायत्यांनी वेगवेगळे पद्दतीन ह्या पालकाची सेवा केली. आजुनूय आमच्या ह्या कार्यावळींतल्यान जायते जाण येवचे आसात. आयच्या ह्या खिणांत आमी पोर्रा गांवांत आसा. हांगासर जायते कलाकार आसात, म्हणटच थोड्यांनी आपली तकली वापरून आपल्या बरोबर गांवच्या घेवन हो तियात्र मुखार व्हेलो. आयचे कार्यावळीचो असोच एक मानेस्त ताच्या लागी आमी उलयतात आनी तुमच्या मुखार हाडटात, म्हणटच झेरूल ताचो वावर तुमकां आवडटलो. आयच्या कार्यावळीचो मानेस्त म्हज्या मुखार आसा एंथनी फुर्तादो. आयच्या कार्यावळींत माई मोगाचो आनी उर्बे उरींत येवकार. देव बरें करूं तेवटेन. खरेंच खूब बरें दिसता आयच्या खिणांत हांव तुज्या बरोबर आसा, म्हणटच तुजो वावर वो लोकां मुखार आमी ह्या कार्यावळींतल्यान थोडो भोव हाडटात. सगळें आमच्यांनी जावचें ना, कारण हो थोडोच वेळ आसता आनी ह्या थोड्या वेळा मदें आमी मुखार वचप तितलेंच गरजेचें. तर एंटनी, तुजो हो तियात्राचो वावर कसो सुरवात जालो? जेन्ना हांव इस्कॉलान आसलो तेन्ना आमच्या इस्कॉलान कॉन्सर्ट जाताले. थिंगासूर हांवें वन एक्ट प्ले करून इस्कॉलांतल्या भुरग्यांक घेवन आमी एक्टींग करताले. थिंगासून म्हाजो वावर जायते जाणांक आवडलो आनी हांवें तियात्रान वचपाचें पावल मारलें. पूण आतां इस्कॉलांत जो वावर जाता आनी ते कॉन्सर्ट जाताले, कोण तरी एक आसता जो तुका लागींच्यान पळयता आनी ताचो चड फोर्स आसता, असो मनीस कोण? त्या टायमार म्हाज्या इस्कॉलान एक प्रिंसिपल आसलो वेंकटेश शिरोडकार म्हणून. तेणेन म्हाका तेंको दिलो ह्यो स्टोरीज बरोवपाक आनी तेचे उद्देशी हांव ह्या तियात्र करूंक पावलो. आतां पयलोच तियात्र तूं दुसऱ्यांचो न्हेसलो काय तुवें तुजो स्वताचो बरयलो? पयलोच तियात्र हांव एक डॉमिनीक सुवारीस म्हणून आसलो, तेन्ना हांव इस्कॉलान आसलो. तेन्ना तेच्या तियात्रान हांव 86 न्हेसलेलो आनी तेच्या उपरांत 88 हांवें एक म्हजो तियात्र बरयलो, ताचें नांव मोदयांनीची रात. आतां तेन्ना तुजी पिराय कितली आसली? तेन्ना तो तियात्र बरयता आसतना अबावट आसलो हांव 23-24 इतल्या वर्साचो. आतां तुका सांगात कोणें दिलो हो तियात्र मुखार व्हरो? तेन्ना ब्रास दे पार्र आसलो. ब्रास दे पार्रान सगले त्या तियात्रांतले कांत तेणेन बरयल्ले आनी आमी दोगांयनी जोडयेन तो तियात्र आमी मुखार येयलो. तितून आमचे दोन ओ तीन शो जाल्ले, एक आमच्या फेस्ताक पोर्रार आनी एक आरपोरा आनी एक आल्दोना जाल्लो. आतां आनीक बाकीचे कलाकार तुका घडये उगडास आसतलो, कारण पयलो तियात्र म्हटलो काय ना उरताच. हय, पयल्याच तियात्रान कलाकार आसलो विन्सी म्हणून एकलो मारगांवचो, तो आसलो. तशेंच आमचे गांवचे भुरगे आसलेत आनी कांतारा म्हणपाक तेन्ना आनशेत, आल्बीन, सुकुर्दे, सांताक्रूज तेय आसलेत. ओके, तर ताच्या उपरांतचो तुजो वावर? मागीर हांवें म्हाका ब्रास दे पार्रान आपणाच्या तियात्रान घातलो, रोस्ताद तियात्र. आनी त्या तियात्रान हांवें प्रोफेशनलिस्ट जे आसले पळय तांचे बरें काम केल्लें. तातूंतले एकल्याचो उगडो आसा म्हाका कार्मीन आनी म्हाजे कडेन कांत म्हणोंक जायनासले. सो कार्मिनाक आनी म्हाका कांत दिल्लो एक ब्राजान आनी तो म्हणोंक जायना जालो. कार्मिनाकूय जायना, म्हाकाय जायना. 15 ब्राजान म्हाजी प्रॅक्टीस घेतली आनी तो कांत हांवें त्या टायमार म्हटलो. म्हणटच केलें जाल्यार सगळें जाता. जाता, हय. आतां तुजे बाकीचे तियात्रांचो तुका उगडास आसतलो. हय, आमच्या ऑडियन्सा मुखार सगळे तुज्या तियात्राची वळेरी. म्हाजे सगळे मेन 17 तियात्र हांवें बरयल्या. 17 तियात्रांतले एक मोदयांनीची रात, सुख तुका रावता, कचरो, तुजें देणें, पदवी, सांग हांव कोण,
तूं कोणाक जाय लॉजीक लागमोडी सून म्हणून आनीक कोणाचो तियात तो तितून हांव नासलो. तसोच एक तियात हांवें आमच्या बापा म्हणून बरयल्लो आनी सगळ्यांहून म्हाजो तियात लोकांक मानलो म्हणटा तो कचरो. आनी एवरी इयर जेन्ना तियात करता आसतना लोक म्हाका म्हणटाले पोरूंचो तरी तितलो बरो जायना ओनू चड बरो जाला. एवरी इयर म्हाका होच आन्सर लोकांचो आसतालो. म्हणजे तूं दर वर्साक कितें तरी वेगळें हाडटालो आनी तें लोकांक आवडटालें. आवडटालें जावं म्हाजे डायलॉग्स पासून हांव घालतालो. आनी तियात्रान म्हाज्या कितें पोजडेपण हांवें केन्ना दाखोवंक ना ना म्हणून हांवें पॉलिटिक्स केन्नाच दाखोवंक ना. आतां पोजडेपणाक सुवात आसा अशी दिसता तुका तियात्र करतलो जाल्यार? ना, तें सारकें न्हू. ते स्टेजीची ध्वजा मारलेल्या भाशेन जाता. ते स्टेजीर पॉजिटिवपण येना. आतां पॉलिटिक्स येता कोण कोत्ता ते प्रमाणे ते पॉलिटिक्स दाखयता जाल्यार म्हाज्या हितून हांव पॉलिटिक्स ताचें कांयच घालिना तियात्रान. म्हाजें तियात चडशे देवाचे हेचेरसून आनी म्हाजे तकलेनसून जें कितें येता तितून हांव बरयतां. तुका खंयचोय एक तियात्र पालकार हाडटलो जाल्यार ताची भरपावड कोत्ता तूं, ती भरपावड कितलो आदीं धान तूं करूंक सुरवात कोत्ता? आमी एटलिस्ट 2 म्हयने आदीं आमची प्रॅक्टीस चालू करता. म्हणजे भरपावड बरोवप केन्ना सुरू? बरोवप हांव म्हणजे आमचो तियात्र नोव्हेंबराक रिलीज जाता जाल्यार हांव जुलय ऑगस्टान हांव बरोवपाक रेडी करता. आनी मागीर तो बरयल्या उपरांत हांव पत्तो वाचता आनी तो पत्तो रिरायट करता. आनी केन्नाय मनान कितें सुबेश येयले जाल्यार तें घालता आनी तो मागीर 2 म्हयने आसतना आमी प्रॅक्टीस चालू करता. आतां ही जाली तियात्राची खबर. त्या उपरांत जेन्ना पयलो कांत तुवें म्हटलो त्या उपरांत म्हाका दिसता तुवें ताज्या उपरांत कांतारां गुणगुणलीं. हांवें म्हणोंक ना जातालें म्हण म्हणपाक, पूण हांवें कोणाक म्हणोंक बरें म्हाजेहून कोणाक बरें म्हणोंक जाता हांव तांकां म्हणोंक लायतालो. पूण तुवें बरयतालो? हांव चडशे पयल्या तियात्रांनी हांव बरयतालो आनी मागीर डॉमिनीक दे पार्रा हें म्हाज्या उणेशे 6 तियात्रान कांत ताणेंच बरयल्या. कित्याक कांत बरयलें म्हणटून म्हाजो भार थोडो उणो जातालो. तियात्रांची ही वाट चलता चलता तियात्राची तुका आवड लागली, मोग लागलो आनीक तियात्रा उदेशी तुमच्या ह्या वाठारांत तो फाकिवंत जालो. हय, हें फाकिवंत म्हणगे जायते जाण तुका वाकणूक लागले जे भाशेन तूं सांगता की परोपरस ओनू बरो जालो. तर आतां ह्या दिसांनी तियात्र नात ना, तरी पूण जे लोक जे आदीं तुका वाकणटाले ते तुजो उगडास काडटात? हय, उगडास काडटात. पोरूं पासून म्हाका जायते जाणांनी सांगलेले आमच्या ह्या दारान धाकटुली स्टेज घालया आनी 50 लोकांक घेवन एक तियात्र करया म्हणून. वा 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 वा. पूण पोरूं तरी ते लॉकडावनाक लागून आमी मातशे गोवमेंटाची लायसन्सां मेळनासली म्हणून आमी तो करूंक ना ते पट. पूण तियात्र हांवें बरोवन दवरला करपाक. हय, म्हणजे नव्या तियात्राची सुरवात तूं एक वेगळे पद्दतीन कोत्तोलो. म्हाका दिसता येवूय पावटी तो लोक तशेंच म्हणटलो की आमी 50 जाणांक घेवन करया, पूण त्या सुवातेर 150 लोक जातलो. जातलो जातलो, कित्याक खंयचेच आमच्या पोरांतले ह्याच कुडक्यांतले म्हणून न्हय काणकां वेर्ला ते सायडीचो लोक पासून तियात्रांक येतात. आतां तुज्या अदमासान ह्या वाठारांत आदीं अशें तुजे नदरेक जे तुवें पळयल्यात अशे मालगोडे कलाकार कोण जावन गेले? हांगा पयले फ्रांसीस दे पार्रा, SB रेडियो, झुजे रॉड त्याच्या तियात्रां पासून, झुजे रॉडाच्या तियात्रां पासून हांव नाचलो. आनी तेन्ना हांव कॉमेडी रोल करतालो. तसोच मोयजेस म्हणून एक आसलो, एंटनी फ्रांसीस म्हणून आसले, सायमन कॉजमा हे तेन्ना बरे तियात्रिस्त त्या टायमाचे, सिल्वेस्टर म्हणून एक आसलो. हे म्हाजे नदरेक हांव हांकां सारकें जाणा आसलो. तुका असो फामाद असो तियात्रिस्ट जाका एक वेगळें नांव आसा असो कोणाचे तरी सांगाताक न्हेसोंक जावं असल्या पंगडांतल्यान केन्ना तरी न्हेसोंक जावं कांतार म्हूण तुजी भुमिका करूंक तुका सहयोग मेवला? हय, मेवला. बेटी आल्वारीसाच्या तियात्रान हांव नाचलां. तातूंत हांवें जुनियर रॉड, संदीप कलांगुटकार, बेटी रुजारियो दे बेनावली तशें जायते आनीक कलाकार आसले तांचे बरोबर नाचलां हांव. आनी तांचे बरोबर नाचता तेन्ना एक दुसरीच उमेद दिसताली, कित्याक हांव प्रोफेशनला बरें नाचता. तोय आतां ह्या तियात्रांतल्यान आमकां म्हणगे तुका म्हाका कितें मेळता अशें तुका दिसता? एक भुरग्यांची कला पळोवपाक मेळता स्टेजीर. एक कला दिसता पळय ती भुरग्यांची, आमकां सगळ्यांक ती कला पळोवपाक मेळता. फ्युचराक त्या भुरग्याक खंय हांवें घालचो, खंयचे सुवातेर ताका दवरचो हें पळोवंक मेळता. आनी गांवांत
वर्सभर तुका म्हणटात हो पळय आमचो तियात्रीस वयता, हो पळय आमचो तियात्रीस वयता, हें व्हडपण म्हजें. आनी तुज्या बरोबर म्हाका दिसता जे भुरगे शिकताले तेवूय दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत पावले, आनीक तियात्रा उदेशी परत तांकां उगडास तुजो जालो. हय, हांव ब्रास दे पार्राक तो नोव्हेंबराक फेस्ताक येता जाल्यार हांव ताका स्क्रिप्ट पयलींच धाडटालो, ती बी कोयट तिजोसून तो प्रिपेर जातालो आनी येवन कोत्तालो. तेणेन म्हाजे बरोबर तो कचरो तियात्रान एक विलनाचो रोल केल्लो आनी चड बरो. पयलो हांव कॉमेडियन जालो, कॉमेडियनाचो रोल सोडून हांवें विलनाचो रोल करूंक लागलो. मागीर सायड हिरो टायप तसो केलो, भावाचो रोल, कित्याक तेचे उपरांत विलनाचो रोल करपाक ते म्हाजें नासले, कित्याक आमचे मातशें जाणटेपण आसले, तो विलन दिसता तो सारको भुरगो दिसोंक जाय म्हणून मागीर हांव विलनाच्या रोलांक भुरग्यांक घालूंक कमेस्ट केलें. पूण योग तियात म्हाका कला अकादमीन आमी केल्लो कॉम्पिटिशनाचो सेबिदे कालांगूत म्हणून तेचो, तेच्या तियात्रान हांवें एक पायची भुमिका केल्ली. आनी हाफ टायमाकूच कितलेच जाण येवन म्हाका विचारलें तुवें तुज्या तियात्रान असली भुमिका करूंक न्हय जाल्यार हितून तुका करूंक कशी जाली. आनी त्या तियात्रांतल्यान योग डायलॉग आसलो तो हांवें म्हाज्या पोरण्या तियात्रांतलो हांवें त्या तियात्रान घातलेलो. त्या तियात्राच्या डायलॉगाचेर सुकुर्दे सांताक्रुझान कांतार म्हटलेलें तेचेसून. हय, तो कितें डायलॉग कितें आजूय उगडास आसतलो? आहा उगडास म्हाका तो. तो डायलॉग असो आहा, 30 नाण्यांक लागून जुदासान जेजूक विकलो, पूण त्या 30 नाण्यांतलो एक नाणो पासून झरोवंक खांग पावलो ना, पिसो जालो आनी गोळार मेलो. आनी हांव तें मागीर एक्सप्लेन करता त्या चेडवाक सांगता, अहेंत असलेंच कसलें तुजेर येतलें आनी तें तुका बरेंक जावचें ना, तूं खावंक पावचें ना, तें खावंक पावचें ना, तर ती आशा सोड आनी सगळीं सांगाताक रावात हें हांव ताका सांगतालो. त्या तियात्राचेर तेणेन एक कांतार उडले म्हटलें मागीर, आनी तें हांवें दुसऱ्या वर्सा आयकल्लें कांतार तेचें तियात्रानूच म्हटलेलें तेणें. एंटनी, तियात्र आमी तयार करतात आनीक जेन्ना तूं स्क्रिप्ट बरयता तेन्ना तूं ते तियात्रान कोण तूं न्हेसतलो हाचेर भर दिता काय तूं बरयत रावता आनी उपरांत कलाकार सोदून काडटा? हांव पयलो तियात्र बरयता आनी उपरांत कलाकाराक सोदतां. एका एका पावटी हांव पयलो अमकोच विलन जावो म्हणून ताका तिहें तहें बरयता आनी तोच मनीस म्हाका जावो पडटा, नाजाल्यार हांव पयलो तियात्र बरयता आनी मागीर खंयच्या खंयच्या एक्टराक तो जातलो तांकां हांव सांगता आनी ते मागीर ती भुमिका करतात. आतां जे भाशेन तूं सांगता ते भाशेन ल्हान आसतना जेन्ना तुवें तियात्र बरयलो तेन्ना तुका तुवें तुज्या तियात्रांनी गांवचेच घेतले, पूण त्या उपरांत तूं म्हाका दिसचो ना सगळे गांवचेच. हय, पार्टीक सगळे म्हाजे गांवचेच आसताले, पूण कांतारा म्हणपाक हांव भायल्यांक हाडटालो. भायल्यांक म्हणजे एज ब्रिटन, विलियम दे कुडतरी, एस लेमूस, जुनियर रॉड, मागीर मार्सेलीन दे बेती, फ्रांसीस दे तुये, टी ब्रिटन, हे अनशेत, आल्बीन सुकूर, एंटनी दे मारगांव म्हणून आसलो तो हे कालांगूटचे आमचे पास्कुआल म्हणून एक आसलो, पास्कुआल सोर्गेस आदोल्फ आसलो साल्वादोर, हांकां हांव मागीर कांतारांक हाडटालो. कित्याक आमच्या भुरग्यां कडेन थोडेच भुरगे कांतोरीस आसले हांगा आनी थोड्याच भुरग्यांची कांतारां घेवन आनी तांकां घालून हांव तो तियात्र करतालो. आतां ही जाली तियात्राची बाजू, तर तुजे जे टॅक्निकल जो वावर आसा ज्या तियात्रान जें कितें लागता हें तूं दुसरे भायलेच मनीस हाडटलो काय तूं गांवचे जावं तुजे कोण मनीस खास अशें? हांव सगळ्या तियात्रान हांव सिनरी दाखयतालो आनी डिफरंट डिफरंट सिनरी हांव सिनरी करतालो आनी आमच्या गांवचे भुरगे जे म्हाजे चेड्याचे बरोबरचे आसले तांकां हांव दाखयतालो अमके टायमार अमके अमके करूंक जाय, अहें करूंक जाय, आनी ती सिनरी सारकी पावरफूल जाताली. आनी लायट मॅन आसलो तो म्हाजो भाऊच, लायटींग सगळें म्हाजो भाव करतालो, तेचें नांव फ्रांसीस फुटतालो. म्हणटकच म्हाका दिसता आमी फ्रांसिसा लागीं दोन उतरां उलोवया. हय फ्रांसीस, आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो येवकार. तुका चडांत चड देव बरें करूं, कित्याक तूं आमच्या दारार येवन ही आमकां तुवें उमेद आमची आनी व्हडली केली म्हणून तुकाय देव बरें करूं म्हणटा हांव. तर फ्रांसीस, जे भाशेन एंटनी सांगता आनी एंटनी उलयता व्हडली जबाबदारी लायटीची, कारण दर एक जबाबदारी एकल्यान बरे भाशेन पेल्ल्या उपरांत
तियात्र बरे भाशेन मुखार वता. तर हो लायटीचो वावर तूं केन्ना करूंक लागलो? हो वावर लायटीचो वावर एंटनीच्या पयल्या तियात्राचे सन हांवें केला. ताचो पयलो तियात्र मोदयांनीची रात. आनी हांव सदां त्या सांगाताक हांगासूर आसतालो. तो म्हाका म्हणूंक लागलो लायटीचें काम तूंच हँडल कर. आनी तो म्हाका सांगतालो एस आय चलतना तुवें हे सिनींग तुवें अशी लायट मारूंक जाय, ही लायट अशी आसूंक जाय. आनी त्या प्रमाणे तें हांव मार्किंग करून हांव सगळ्यांक दवरून मागीर आमकां ती इजी पडटालें जेन्ना तियात्र सुरू जाता पळय तेन्ना सावन. म्हणटकच जे भाशेन एंटनी म्हणटा ते भाशेन ताच्या मनांत जें तो बरोवप कोत्तालो आनी जो तें डायरेक्शन दितालो ताचेर ती पार्थ कशी बरी जातली हाचो ताका अदमास आसलो. वय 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 ताका अदमास आसलो. आनी थोडे डायलॉग्स आनी थोड्यो सिनरीज थोडेशे कांत लायटीचेरूच स्वभाव येता ताका. आनी ताचो निमाण्या तियात्राक भाशेन अशी आमी लायट आमी तशेंच हांवें उलयलो सामकें आमी दुसरेच भाशेन दाखोवया अशें आमी फोकसींग आमी केलें. जो अर्दो मनीस ब्लू दिसता आनी अर्दो मनीस रेड दिसता थंय आमी डिफरंट कलरींग आमी अर्दो अर्दो मनशाक दाखयलें. आनी तियात्र सोंपल्या उपरांत जायत्या लोकांनी येवन म्हाका म्हणलें बरी तुवें लायट इफेक्ट्स केल्या शाबाशकी तुका म्हणूंक लागले. आमचे जे तियात्र मोगी जावं तियात्र पळोवंक येता तो ऑडियन्साक कितें तरी वेगळें जाय आसता. थोड्यांक संगीत जाय आसता, थोड्यांक लायट्स जाय आसता, थोड्यांक जे भाशेन सीन तयार करता ते सिना उद्देशी तो खुशाल जाता. आनीक हें सगळें दर एका मनशाचें काम. तर तियात्र काबार जाल्या उपरांत लोक तुज्या फुड्यान केन्ना तरी आयला आनी म्हटलां की तियात्राक उमकें उमकें उणें पडलां? ना, तशें आजून कोणेनूच म्हाका कांय म्हणोंक ना. म्हणल्यार आमच्या एंटनीचो वावर कितें आसतालो एक म्हयनो हो एक म्हयनो पयलोच सावन कोमेस सुरू करताले ते. आनी इकलो वावर सुरू केल्या उपरांत सगळें ताका जायल्लें सगळें पर्फेक्ट जालेलें. आमचे अशी कोणाची चूक जावं उपकारना. आमी मनीस चुकता पूण अशें केन्ना आमचें सगळें जावंक ना म्हणून लोकांनी आमकां हें आमकां म्हणून कितें आमकां डिस्ग्रेस करूंक ना केन्नाच. खरेंच फ्रांसीस आमी एक गजाल आमकां दिश्टी पडटा की काजार समज स वरांचेर दवरला म्हणजे रिसेप्शन जाल्यार 8 जाय मेरेन तो सेटअप जायना. तांचो समज इतलो आसता की लोक 9 वरांचेर येतलो म्हळ्यार 8 वरांचेर आमी तयारी करूंक जाय. आनी जायते फावटी लोक 6 वरांचेरच येवंक लागता तेन्ना तांची धांवपळ जाता. अशी केन्ना तरी तियात्राक लागून धांवपळ जाल्या? हो एकदम बरो म्हत्वाचो क्वेश्चन तुवें विचारलो. आमी तियात्राचे जेन्ना हो माटो बाग आमी कितें घालताले तेन्ना आमी तिनांक सावन आमी आमचो वावर कमेस करताले. ते माटो वालो हें करताले आमचे लायट सेटींग आमचे साउंड सिस्टम कोदिली आमी सगळें वचून पर्फेक्ट करताले. जो आमी तर 8 तियात्र एक अर्द्यावर आमी लेट करताले चडूचे 8:30 करता. म्हळ्यार जेन्ना आमी इगोर्जेनी तियात्र केल्या फादर म्हणूंक लागलो टायम टू टायम तियात्र सुरू जावंक जावं. तेच भशेन फादरीकूय आमी सांगलें तसो पब्लिकाकूय तूं मातशें सांग आमी टायम टू टायम तियात्र सुरू करतले कित्याक आमची सिनरीज आसतात ती तुमी चुकोवंक उपकारना. आनी त्या प्रमाणे आमी इगोजीन तियात्र आमी टायम टू टायम सुरू केल्या. दुसरे विलेजीन आमी अर्द्यावर आमी लेट केल्या मातशें आमी तें बी लोकांक लागून लोक थोडो येवंक ना म्हणून. ओके चड आनी चड देव बरें करूं. तुकांय देव बरें करूं आनी मोग आसुनी. एंटनी फ्रांसिसान जायतें कितें सांगलां म्हणटकच ताची उमेद जी तुजो जो वावर आसा तातूंतल्यान ताची उमेद खंय पावल्या खंयचे तेंगशेर आसा ही आमकां दिश्टी पडल्या आमच्या ऑडियन्सांक दिश्टी पडल्या. म्हणटकच तुजी अशी फुडाराची येवजण जे भाशेन तुवें आतां म्हटलां की पेंडमिकाक पासून एक तियात्र बरोवन दवरला म्हणटकच फुडाराची येवजण कितें पासून आसा? फुडें पासून हांव तियात्र करपाची आहा म्हाका कित्याक हांव आतां ह्या दिसांनी आनीक जायते तकलेन कितें येयलां तो दुसरो तियात्र आनी योग रेडी करून करपाचो आहा. पूण योग रेडी आहा आतां दुसरो आनी एक फॅमिलीचेर स्टोरी मेवल्या म्हाका ते फॅमिलीचेर हांव ती एक स्टोरी करून आनी आमच्या गांवच्या भुरग्यांकूच घेवन हांव ते तियात्र करता आनी करतलो. वय आतां ह्यो स्टोरी तुका मेवल्यात आनीक तकलेंत आयला म्हणटच पेपराचेर हाडल्या उपरांत ती कोणाच्याय बरोबर बसोन तूं ताचेर डिस्कशन बी अशें कितें करता काय एक पावटी तुवें बरयलें तें फायनल? हांव एक पावट बरयलें म्हणटच फायनल करता आनी पोत्तून हांव तो रिरायट करता. रिरायट केलो म्हणटच आनी एकलो म्हाजो एसिस्टंट म्हाका आहा हांव ताका वाजूंक दिता तो आनी तो वाजल्या उपरांत मागीर तो ओके म्हटलें काय ना मागीर ती स्क्रिप्ट आमी सगळ्यांक वांटा. तो ही तेचें नांव एंटनी डिकुना.
आता तुझे लोकल या वाठारांतले थोडे भोव कलाकारांचो तुका उगडास आसतलो? होय, जायते. आनी वर्साक हांव 3 नाल्यार 4 तरी भुरगे नेये घेतात, नेये कलाकार घेतात. ह्या वर्धांतले आमचे जायते जाण आहात, एक ग्रेगरी जावं डॉमनीक रॉड, तशीच ती निवेद, तेची एक कजन मातिल्दा, हांगासर एक चेडूं आहा मातिल्दा म्हणून, बरी भुमिका कोत्ता. मायेच्या रोलाक एक रोमाल्दीन म्हणून आहा, तें कोत्ता. वयर एक फ्रॅन्सीस म्हणून आहा, फ्रॅन्सीस पेरेरा, तो पायचो रोल बा, तो बरी भुमिका कोत्तात. आनी तांकां घालून हांव तें तियात्र कोत्ता. आनी एक्स्ट्राज कितें पळय कॉमेडी बा बरयता, तें हांव सगळ्या नेया भुरग्यांक घालून ती कॉमेडीज कोत्ता. तो हो जोझफ दे पार्रा आजून पासून म्हाजे बरोबर कॉमेडी कोत्तात. कॉमेडी तूंच बरयता? होय, कॉमेडी हांवूच बरयता, कॉमेडी सगळी हांवूच बरयता. आनी कॉमेडी म्हाजी कितें, हांव लोकांक वाजोवंक दिना. धाकटुली स्टोरी येयली, थींच क्रॅक जालो जोक, लोक हांसलो, कॉमेडी कवर. तोही टायम पिड्यार करप ना, स्टेजीर टायम पिड्यार करपाचें ना. कित्याक थोडे जाण मागीर ते वाजयतात आनी ती कॉमेडी कितें बरयल्या, कांयचे कांयच बरयल्या, हें सारकें न्हू हें तें हें, तें ती कॉमेडी करिना. आतां एक तुका धाकटुली एक कॉमेडी सांगता. पादिगार, पादिगार सांगता सगळ्यांनी कुमसाराक येवचें. तो योग मनीस सांगता तेका, अरे बाबा तूं पादिकारान सांगला कुमसाराक वचपाचो हाय? तो म्हणटा वय आपूण वयतलो, म्हाजी थोडी पातकां वरांनी पादिकाराक सांग न्हय. ही अशी सिंपल कॉमेडी आमी करता. आतां जे भशेन तूं म्हणटा की गांवची भुरगीं तूं सदांच घालतालो, 2-3 नवीं घालतालो, तर नवीं जीं भुरगीं घालतात तांच्या पसत तुका जायतो तकोस घेवचो पडटालो तांकां शिकोवंक? हय, शिकोवंक पडटालीं तेका. आनी तांकां हांव प्रॅक्टिसीक सगळ्यांक आपयतालो, पूण तांकां पयलीं 1 वर पयलीं आपयतालो. आनी तेंची 1-2 पावट 3 पावट प्रॅक्टीस घेतालो, मागीर ती शिकतालीं आनी परफेक्ट जातालीं सारकी. आतां हे डायरेक्शनाचे हे गूण तुका कशें आयले? देवाचे देणें ते. हांवें केन्ना हें कोणाचें डायरेक्शन बा पळोवंक नासलें आनी केन्ना करूंक नासलें. मागीर तें इल्लें इल्लें मनान येयलें, तियात्र पळयता तेजेर कोवतालें, लोकांचे प्रोफेशनल तियात्र बा पळयताना तो कहो रावता, तें कहें रावता, तें पळोवन पळोवन हांव मागीर आमच्या भुरग्यांक तो हें शिकोवंक लागलो. आतां आमी पळयतात की आयचो जो काळ आसा हो इतलो मुखार पावला की जे भाशेन जेन्ना तूं तियात्र कोत्तालो तेन्ना आमकां मायकाक तेंकोन वेचें पडटालें, आयच्या तियात्रांनी जे आयज तियात्र जातात तातूंत मायकाच्या फुड्यांक वचोन पडना ना म्हणून प्रॉम्प्टींग तुका घेवंक मेळना. तर तुवें दोनूय भाशेचे तियात्र केल्यात? हय हय, दोनूय भाशेचे. तेन्ना सारके फुड्यान वचोन उलोवचें पडटालें. आनी आदी म्हणटालेत न्हू, ऑडियन्साक पार्ट करूंक जायना, तियात्रान ऑडियन्साक पार्ट करूंक जायना. पूण तें म्हाज्या मनान नासलें केन्नाच. पूण हांव सांगतालो हें आमची पळय कितें भुमिका चलता ती एक घरान झगडीं जातात. फाट करून वच, फुडो करून वच, तितलेच स्टेप मारून भितर सर, तितलेच भायर सर ना, पत्तो चलोन वचपाचें ना, तें ना. तूं घरान कितें जाता पळय तें दाखोवंक जाय, ती तें डायरेक्शन करतालो. फाट करपाची स्टेजीक तें बरें दिसना तें ना, कोण फाट करून भायर सोदता आसतना फाट करून वयतात भायर. तशी आरे एंटनी, थोडी भोव तुज्या कुटुंबा वयर थोडी भोव म्हायती. म्हाजी मिसीस तें तियात्रान कांतारा म्हणटालें, जावं म्हाजो चेडो व्हडलो चेडो पार्ट करतालो, ताका हांवें 2-3 तियात्रांनी घातलेलो. पयलो कॉमेडी करतालो म्हाजेच भाशेन, मागीर ताका हांवें विलनाच्या रोलाक हाडलो. धाकटोय चेडो तो हो कॉमेडी रोलाक तेहे घालताले. आनी आमचे घरान तियात्राचे जावं SIAचे जेवण बिवण आमी भायले कोणाची ऑर्डर दिनासले. आमी म्हाजी बायल आनी म्हाजी ओनी आसा, ती दोगांय मेळोन रांदतालेत आनी आमकां जेवण बा धाडून दिताले. एंटनी पोरबी इतल्या पासत की तुज्या कुटुंबाक तियात्राची आवड आसा, तियात्रांत ते मिसोड जाले देखूनच तुज्या लेखणींतल्यान हे सोत्रा तियात्र भायर सरले. सारकें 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 सारकें. घरांतसून तुका आदार मेळ्ळो, तुका जावो तसो फुडें सरोन तुज्यान बरें बरें तियात्र दाखोवंक जाता. आतां आयज आमचे जे तुज्या बरोबर तुज्या तियात्रांनी न्हेसोन जे भुरगे भायर सरल्यात, आनीक आमी तियात्र लोकां मुखार हाडटा आसतना जो कलाकार तियात्रान न्हेसता आनी ताका बरी रीत देख मेळता तो समाजाचो एक बरो नागरीक जाता अशें म्हाका दिसता. तुजें मत कितें? हय सारकें जाता. कित्याक गांवांसुनूच पळय म्हणटात न्हू आमी, पयली मांय पांय टिचर, मागीर इस्कॉल आसली टिचर. मांय पांयन तुका सारकी बरी रीत दाखयली तर जाल्यार तूं इस्कॉलानूय पासून बरो रितीन देखीन शिकता. तशेंच आमच्या गांवान आमी पळय तियात्र कोत्ता,
एका एका भुरग्याक आमी ती स्टेजीचो मोग आनी ती रीत पळय दाखयता ते स्टेजीर तुवें हें करूंक जाय म्हणून ती रीत घेवन तो भायल्या तियात्रान एक्टींग करून गेलो म्हणटच दिसता की हांवें शिकयल्लें आजून त्याच्या मनान आहा आनी तो तें हें कोत्ता म्हणून जी आमी उमेद जें मूज तुज्या मुखार बसतालें आनी जें तुका वाजयतालो तो तरी तुका उगडास आसतलो हय तो उगडास आसा म्हाका म्युजिशियन तेन्ना डॉमिनीक दे आरांबोल आलेक्स आनी थॉमस म्हणून आसलो परतून चडशे तियात्र म्हाजे सर्गेस आग्नेल डायसान वाजयले म्हण अशें तेणेन 10 तियात्र वाजयले आनी तो सांगातान तेच्या आमी पाकलो म्हणटा तेका झेवियर दे मोयरा तो सदांच आमच्या तियात्र वाजोवपाक आमकां तेंको दितालो तशेंच एका तियात्राक आमकां कोण बँडकार मेळना जाले मागीर मास्तर झुजिनोन वाजयल्लो म्हाजो एक तियात्र परतून मातायेसान वाजयला मागीर एकदां ते तियात्र जायते भायर सरले म्युजिशियन नासले म्हणून रोमियो तेणेनूय वाजयला वितोरिनान वाजयल्या मागीर आमचो कोता मिस्त्रीन वाजयला नॉलवेताक घेवन सांगाताक म्हणटच जेन्ना तुमच्या घरांत बँड मांडटाले आनी बँडाची तयारी जाताली थोडे वाजल्या उपरांत रियर्सल पळोवंक म्हाका दिसता शेजारी येताले जायते जाण येताले पूण आमी रिहर्सल कोत्ता पळय फायनल रिहर्सल कोत्ता पळय त्या दिसा मात कोणाक घेयनासले पूण कांतारां वो कांत म्हणटा ती सोल्फां काडटा पळय त्या दिसा येताले बसताले पळयताले पूण आमी फायनल रिहर्सल कोत्ताले आख्खी बँडार तेन्ना मात कोणाक घेयनासले आमी कित्याक तुमी हांगा पळयले जाल्यार थंय येवन कितें पळयतले तशें खरेंच खूब बरें दिसलें जायती मोलादीक विंसार आमी एकामेका मदें मांडून लोकां मुखार हाडलें जातूंतल्यान ज्या लोकांक खबर नासलो तांकां तुजो वावर समजलो आमी आयज दाखोवंक शकनात तरी आसतना उतरांनी आमी सांगतात आनीक ही कार्यावळ पळयता आसतना थोडे तुज्या तियात्रांचो उगडास आयलो तुज्या मतान तुजो जो तियात्र लोकां मुखार हाडला तितूंतलो तुका चड खंयचो आवडला हांवें सगल्यावन म्हाका चड आवडला म्हणटा तो कचरो म्हणून तियात्र तो कचरो चड फामाद जालो तियात्र म्हजो ते कचऱ्याची स्क्रिप्ट कोणेन येली आनी दिवारी पासून केला तो तेंच्या भुरग्यांनी आनी तो स्विडनाकूय तो तियात्र केला तो कचरो तियात्र आमचो स्विडनाक पासून तेंच्यांनी त्या लोकांनी केल्लो खरेंच एंटनी तुज्या मोलादीक वेळा पासत आनीक ही कार्यावळ फुडें हाडूंक तुवें सहयोग दिलेले पासत खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा तुकाय देव बरें करूं तियोतीन कित्याक तुवें तरी एक तुजो मोलादीक वेळ घेवन म्हाजे जे विचार म्हाजे तकलेन आसले ते आवो केले म्हणून देव बरें करूं तुका आनी इतल्यानूच एंटनी सांगाताक आयची ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदेस तुमची वाट